आयज हे लायव वचपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की आमी कांय दीस दोन दिसां पयलीं 25 तारखेर सत्रीच्या परिसरांत सत्री उसगांवचे सगळे आमचे भाव भयण एकत्र येवन आमी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जेपी नड्डाजीचे आमी स्वागत केले. जाहीर सभा आशिल्ली एन यात्रेचे मेळावो जो हांवें केन्ना चितूंक बी ना की आमचे इतले व्हडले संख्येन आमचे भाव भयण आमचे सगळे कार्यकर्ते आमची महिला आमचे तरणाटे आमचे जाणटे सगळे ह्या इतले उमेदीन भायर सरतले. म्हाका खबर आहा की आमचो लोक आमचे बरोबर आसा. लोकांचो विश्वास वो मुख्य आसता तो आमचे बरोबर आसा आमच्या पक्षा बरोबर आसा. आनी आयज भारतीय जनता पक्षाचो एक जाहीर अशी मेळावो ह्या आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष देशाचे भारतीय जनता पार्टीचे श्री जेपी नड्डाजी आमच्या ह्या सत्रीच्या परिसरात जेन्ना आयले 9,000 वयर लोकांनी उपस्थिती लायली. म्हणून आयज लायव्ह वचपाचो उद्देश इतलोच आसलो की हात जोडून तुमकां सगळ्यांक आभार व्यक्त करपाक कारण म्हाजे कडेन शब्द नाशिल्ले आनी शब्द नाशिल्ले म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक हांव पर्सनली हांव शाबाशकी दिवंक शकना काय पर्सनली तुमचो तुमकां हांव धन्यवाद म्हणूंक शकना. म्हणून लायव्हच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सगळ्यांक जे आमचे सोशल मिडियाचेर आमचे सगळे तरणाटे आसता आमचे सगळे यूथ आसता आमची महिला आसता तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या परिवारांक सगळ्यांक एक आमी हात जोडून आभार व्यक्त करता की तुम्ही इतले व्हडले संख्येन आयले. आमकां दिसलें की सकाळचे वेळ आसता घरांत कामां आसता पूण सगळें सोडून आमचो लोक एकत्र आयलो वाळपयच्या ऑडिटोरियमान इतले व्हडले संख्येन तुमी उपस्थिती लावन दाखोवन दिले की आमी सगळे लोक एकत्र आसात. सत्तरीची जनता एक वेगळी जनता आसा आनी म्हाजो संबंध जो सत्तरीचे जनते कडेन आसा एक वेगळे तरेचे एक परिवार सारको आसा. हांव सदां म्हणटा आई जी आसता आनी भुरग्यांचो जो संबंध आसता त्याच तरेचो संबंध आमचो सत्तरीची जनते कडेन आसा. सत्तरीची जनता आमचो परिवाराचो एक भाग आसा आनी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष बी खूश आशिल्ले इतले व्हडले संख्येन आमच्या कार्यकर्त्यांक पळोवन. आनी म्हाका खात्री आसा की सत्तरीचे दोनूय सीट परी आनी वाळपय मतदारसंघ आनी आमचे ह्या परिसरांत हे दोनूय सीट आमी भोवमतांनी आमी जिखोवन हांगाच्यान सुरवात जातली भारतीय जनता पक्षाची जिखपाची आनी आमी विधानसभेत परत एकदा भोवमत आमकां मेळपाक यश गावतले. आयज तरेतरेचे विचारधारा आनी तरेतरेचे आमी पळयता की सर्कस कशें चलता तरी भायले लोक येतात आनी भायल्या लोकांक दिसता की गोंयाचे लोक आनी गोंयची जनता तशेंच आमकां गावतले. तांचो धोरण इतलोच आसा की कांय अशे पक्ष आसा तांकां फक्त 6% मतदानाची गरज आसा दाखोवन दिवपाक की आमी राष्ट्रपक्ष आसा म्हणून. तांकां तुमचो हित तांकां इंट्रस्ट ना. आयज दिल्लीचे कांय पक्ष येतात ज्यांनी कोविडाचो अक्षरशः सत्यनाश केलो आनी ह्या लोकांक बी आपलो राष्ट्र स्टेटस नॅशनल स्टेटस आयज आमी पळयता की विरोधी पक्ष म्हणटा ते नाच आनी म्हणूनच आमकां मजबूत रावन आमकां एकत्र रावन प्रत्येक कार्यकर्त्याक वेगळे तरेन काम करपाची गरज आसा. म्हाका खात्री आसा की तुमी म्हाजे बरोबर आसा. म्हाका खात्री आसा की तुमचो आशिर्वाद म्हाजे बरोबर आसा आनी त्याच बरोबर गोंयची जनतेक हांव कांय गोश्टी सांगूंक सोदता की हे सगळे भायले लोक जे येतात आनी आमकां घोशणां दितात आनी आमकां सांगतात हे भायल्या लोकांचें अग्रेशन तुमी पळयल्यार हे फक्त आपलो वोट बँकाचे जे पर्संटेज ऑफ शेअर जे नॅशनल पार्टीचे रेकग्नेशन उरोंक जाय म्हणून हे लोक ह्या तरेचे हांगा गोंयांत येवन आमकां भायले लोक येवन गोंयकारांक राजकारण शिकोवपाचो हे प्रयत्न करता. आयज आमी वेगळे तरेन फुडें वचूंक जाय. आयज आमकां वेगळे तरेन आमकां एक विचारधारा घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. जो कोण आश्वासन दिता जे पूर्ण जाता काय ना जो कोण आश्वासनां दिल्ली आसा हे पूर्ण जाल्या काय ना ह्या तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती की तुमच्या गांवांत जाय ते लोक येवं शकता गोंया राज्यांत जाय तो मनीस भोवं शकता लोकशायेन कोणीय खंय भोवं शकता पूण तुमचो विश्वास भारतीय जनता पक्षाचेर आसचो आनी तुमचो विश्वास म्हाजेर आसचो. सत्तरी तालुकान उसगांवचो विकास करपाक आमी फुडें सरल्या. लोक कितेंय म्हणो आयज आमकां खबर आसा की गोकलमा म्हामंडळ कोणी स्थापन केलें गोवा युनिवर्सिटी कोणी स्थापन केली आयज वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हणून कोणी स्थापन केले ऑटोमोबायल कॉर्पोरेशन गोंयांत कोणी हाडले शिक्षणाची सोय बाकीच्या राज्यांत बाकीचे सगळे कडेन कोणी हाडली
हाँ पैर मिटींगेन राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जे पी नड्डा जे फुड़े गोय राज्य अध्यक्ष श्री तानावडे हमारे फुड़न उल्लेख के कि प्रताप सिंह राणे जे मजे वड़ील आ जैसे 50 वर्षा राजणी आप आयुष्य दिल्ले आसा गोय राज्य विकास विचारधारा घून एंड आशीर्वाद घून हा भारतीय जनता पक्षान प्रवेश कर एंड आज विचारधारा घून पायवाटेर हजेर चलप आनी मुख्य मेजे कि आसा कि लोक विश्वास दौर गरज आमचो विश्वास ज्या तरेन मजेर दौरला ज्या तरेन विश्वास दाखला हाँ मजे कहीं शब्द ना कश तुमका थैंक्यू मनपा तशेच मजेर विश्वास दौरा हा विश्वास के विश्वासघात जाचो ना एंड परत एकदा तुमका हे आमचो जाहिर मिटींग आनी हा मेला यशस्वी करपाक तुमका हाथ जोड़ून आभार व्यक्त करता आशीर्वाद असोच आसचो आनी ह्याच तरेन आमी काम करून फुडे सरया भारतीय जनता पक्षाचो बावटो आमच्या दोन्ही मतदारसंघान वाळपय परये आमी वयर चडयतले ऑलरेडी आमी ह्या तरेन काम केल्लें आसा आनी त्या तरेन आमी फुडें वचूंक जाय आमचो सरकार कसो घडोवपाचो परत तेजेर आमकां प्रयत्न करून बहुमतांनी आमकां विजय ह्या दोन्ही मतदारसंघान करून बाकीचे कडेन जे कितें आमी करूं शकता करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो मागता तुमचे कडेन की हे बाकीचे पक्ष गोंयचे जनतेक चेतावणी दिता आनी एक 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 बेश्टे सेंसिटायज करता मात्शे सांबाळून कारण हे भायले पक्ष आयले आपल्या स्वार्था खातीर गोंयची सेवा करपाक गोंयची सेवा खऱ्या अर्थान करूंक जाय आसले तर 5 वर्सां पयलीं तेणी काम करपाची सुरवात करपाची गरज आशिल्ली आयज आम आदमी पार्टी म्हणून तो केजरीवाल दिल्लीचे नेता आनी आमकां सांगता तेन्ना ते शेणले फाटले इलेक्शनान नंतर तेंची अक्षरशा कांयच नांव निशान खंयच नाशिल्ली इलेक्शन आयले परत प्रकट जाले तेजे नंतर तुमी पळयल्यार की बंगालचे कोण तरी महिला आयली लिडर कितली व्हडली जावं काय कितलेय लोकशायेन कोण कितेंय भाशण करूं शकता ज्या मनशाक कळना की बाबा राजकारण कितें 3 म्हयन्या भितर राजकारण एक राज्यान येवन आमी फक्त टेकओवर की कॉपरेट ऑर्गनायजेशन न्हू पूण कितें आहा ह्या तरेचे लोक जे जेन्ना इलेक्शनान तेंचो पराभव जाता ते गायब जाता तेजे नंतर तुमी पळयता की नवीन लोक स्थापन परत जाता तेंकां दिसता की विकते आमदार गावता पूण ह्या सगळ्या गोश्टीचे खंय ना खंय आमी विचार करपाची गरज आहा गोंयान आमच्या पक्षान गेले 10 वर्सां आमी काम करता पूण आयज आश्वासनां जी भुरग्यांक दिल्या ते पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न असतो आणि म्हणून सगळ्या लोकांनी सावध राहण्याची गरज आहे लोकशाहीन कोण किती जाय जाय